हातूंसून खंयची घरां हांव आमकां जर इलेक्शन दोन करतील न्ही जाल्यार आमी आयडेंटिफाय करूं शकता बाबा हे घर म्हाजे त्या ऍक्टिव्हिटी जाल्यार घातलो तेंच्यांनी आपल्याक दिसूंक जाय म्हणून म्हाज्या घरांतले मत काडून केसीक घातलेले आसा कित्याक लागून तांकां ती मतां पडना न्हू ताका लागून जे सर्कल जे आसा रोडाचे भितर जी एरिया घरां जी पडटात तीच घरां तुमी घेवपाची दुसऱ्या व्हडाची तुमी हाडून कित्याक घेवपाक जाय म्हणून काय ताका सांगलेल्या त्या प्रमाणे तिणी सांगला म्हाका त्या मॅडमी हांगा की आमी वोटींग करून धाडटा स्टेट इलेक्शन कमिशनाक स्टेट इलेक्शन कमिशनाक तुमी मेळा आमकां तशेंच आमी ऑनरेबल हायकोर्टाक रिजर्वेशन ऑफ वॉर्ड हे आमी घातलेले आहा ते आमचे 27 तारखेक हियरिंगाक दवरलेले आहा रिजर्वेशन शूड बी डिक्लेअर फर्स्ट आनी मागीर स्टेट इलेक्शन करून म्युनिसिपालिटी इलेक्शन डिक्लेअर करपाक जाय पयलीं तुमी इलेक्शन डिक्लेअर करतले आनी मागीर रिजर्व करतले कित्याक लागून हे सरकारान कितें जाला फाल्यां जर इलेक्शन फाल्यां जर लग्न जर आसा आदले दिसा हळद न्हवऱ्याक हळद काडपाक सांगता न्हवऱ्याकूय हळद काडपाक सांगता दोगांकूय हळद काडटात ती आनी आदले दिसा हे कॅन्सल करता हो असलो सरकार लग्न फाल्यां म्हणटकूच आदले दिसा तुमी कॅन्सल करूं नाका पयलीं सांगूंक जाय तुमी आतांचो रिजल्ट सरकाराचो पयल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान कितें करता ते की हांकां एक्चुअली खबर आसा की अशें जावंक भोवना म्हणून हे आतां लोकांक पिशे करतात तशेंच डिलिमिटेशन जें आसा ते कायद्या अंतर्गत जावपाक जाय आमी आयज डेप्युटी कलेक्टर ऑफ बार्देस तेणी जे ऑब्जेक्शन टू डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड वायज म्युनिसिपल इलेक्शन 2026 जे चार्ज तेंचे कडेन स्टेट इलेक्शन कमिशनाक दिले डिलिमिटेशनाचे कोणाचें सजेशन आसा ऑब्जेक्शन आसा ते खातीर आमी हियरिंगाक येयले तेतून आमी एक लेटर केल्लें की हांगा स्टेट इलेक्शन कमिशनाक आनी भितर अशें म्हटलें की जे डिलिमिटेशन जें आसा वॉर्ड वायज हांव फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगून दिता की डिलिमिटेशन कशें आसपाक जाय कित्याक लागून आसपाक जाय तर हे हांवें एक तांकां अशें वॉर्ड एग्जाम्पल दिलेलें आसा हे जे दाखयला हो एक मोठो रस्तो दाखयला असो पळय हो वॉर्ड नंबर 1 दाखयला वॉर्ड नंबर 2 दाखयला वॉर्ड नंबर 1 जो आसा न्ही तो कितें करता आपल्याक निवडून येवंक जाय म्हणून हे जे बसलेले मनीस जे आसा न्ही ह्या वॉर्डांतली घरां ते ह्या वॉर्डान घालता कित्याक लागून ही तेंची मतां जी आसता ही फिक्स आसता आनी हे जर केले जाल्यार तो वॉर्ड नंबर 1 निवडून येतलो पूण आमी जेन्ना आमच्या वॉर्डान जेन्ना कितें जालें आनी म्हाजें घर जर दुसऱ्या वॉर्डान जर आसा आनी वॉर्ड मेंबर म्हाजो जो आसा तर म्हाका त्या वॉर्ड मेंबरा कडेन वयचें पडटा आनी सांगचें पडटा बाबा म्हाजें गटर सारकें ना स्ट्रीट लायट पेटना तेन्ना म्हाजो वॉर्ड मेंबर कितें म्हणटा तो वॉर्डाक वच मरे म्हणटा की हांव वॉर्ड क्षेत्रांत पडटा म्हाका जाल्यार चोदत धांवूंक जाय कित्याक लागून हो हांवें हे स्पेसिफीक सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी कितें केलां की डिलिमिटेशन जे आसा न्ही तेंच्यांनी घराक हावस नंबर दिलेले आसा टेबल तयार केलेले आसा टेबल ही टेबल तयार केलेला तेंच्यांनी आनी हितून ही येता दिलेले